नमस्कार, बरे गोय फेलिसियो कार्दोजोचे पाटलावदार ट्रस्ट आनी कोंकणी भाशा मंडळ गोय हांच्या जोड पालवान आयोजित फेलिसियो बाब कार्दोजो हांच्या जयंतीच्या ह्या कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार। आज आमी हांगासर फेलिसियो बाब कार्दोजो हांची जयंती निमतान जमल्यात आनी ह्या जयंतीच्या निमतान आमच्या मदीं आसात बाब अनिल पै, ज्येष्ठ पत्रकार जांकां 5 दशकां वयर पत्रकारितेचो अनुभव आसा अशे अनिल बाब पै, तशेंच कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष बाय अन्वेषा सिंगबाळ आनी फेलिसियो बाब कार्दोजो पाटलावदार ट्रस्टाचे अध्यक्ष बाब एंथनी मिनेझीस। ह्या कार्यावळीक जमिल्ल्या सगळ्यांक उपचारीक रितीन येवकार दिवंक हांव मागतां बाब एंथनी मिनेझीस हांच्या कडेन तेंच्यांनी सगळ्यांक येवकार दिवचो। कोंकणी भाशा मंडळाची अध्यक्ष भोमानेस्त अन्वेषा बाय सिंगबाळ आनी समितीच्या वांगडी फेलिसियो कार्दोजोच्या पाटलावदार ट्रस्टाचे समितीच्या वांगडी आयच्या ह्या व्याख्यानाचे मार्गदर्शक ज्येष्ठ पत्रकार भोमानेस्त अनिल बाब पै, संयोजक श्री पुरुषोत्तम वेलेकर, तशेंच हे कार्यावळींत ऑनलायन पद्दतीन भाग घेतले हेर मानेस्त कोंकणी मोगी आनी खेरीतपणी जी तरणाटी उपस्थित आसा तांकां आनी सगळ्यांक आमचो अनुनीत येवकार। पत्रकारिता आनी समाजीक जापसालदारकी हें व्याख्यान फेलिसियो कार्दोजोचे पाटलावदार आनी कोंकणी भाशा मंडळ ह्या संस्थांनी जोड पालवान घडोवन हाडपाचें कारण इतलेंच की फेलिसियो बाबान गोंयच्या आनी कोंकणीच्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी केल्लो वावर मानून घेवप। लोकशायेच्या देशांत पत्रकारितेक खेरीत म्हत्व आसता। आमच्या वाठारांत, देशांत, संवसारांत घडटात त्यो घडणुको जबाबदारेन आनी कोणाचीच बाजू घेनासतना लोकां मुखार दवरप म्हणल्यारूच सत्य पत्रकारिता। फेलिसियो बाबानूय आपल्या जिवितांत हेंच कार्य फुडें व्हेलें आनी पत्रकारिते मळार तळामळाचो वावर केलो। ताणें कोंकणी पत्रकारिते मळार केल्ल्या वावराची दखल घेवन दर वर्सा फेलिसियो कार्दोजो पत्रकारिता पुरस्कार हो एका नामनेच्या पत्रकाराक भेटोवपाक येता। आयच्या ह्या व्याख्याना खातीर एक सुंदरसो विशय विंचून काडला आनी तो म्हणल्यार पत्रकारिता आनी समाजीक जापसालदारकी। ह्या व्याख्यानांत जी ऑनलायन पद्दतीन उपस्थित जाल्यां तांकां खेरीतपणी जी कोण पत्रकारिता वेवसायान आसात आनी तशेंच आमच्या तरुण भुरग्यांक हें उलोवप म्हत्वाचें आनी फळादेक थारतलें अशी अपेक्षा दवरतां। आनीक एकदां तुमकां सगळ्यांक माया मोगाचो येवकार। देव बरें करूं। फेलिसियो बाब कार्दोजो हांच्या जयंतीक हांच्या जयंतीची कार्यावळ मुखार व्हरतना आमी फेलिसियो बाब हांच्या तस्विरीक फुलां घालून तांकां आर्गां ओंपतात। मागता भाशा मंडळाचे अध्यक्ष अन्वेषा बाय सिंगबाळ, फेलिसियो कार्दोजो पाटलावदार ट्रस्टाचे अध्यक्ष एंथनी बाब, रविंद्र केळेकार ज्ञानमंदिराचे मुख्याध्यापक अनंत अग्नी सर आनी विद्याभुवन मुळावे शाळेची मुख्याध्यापिका अक्षता वास हांच्यांनी माचेर येवचे।
देव बरें करूं मानेसा लगी मगता तंजाने आपली बसका घेवची थैंक्यू सर थैंक्यू मैडम फेलिसियो बाब कार्दोजो हांचो जन्म 30 ऑगस्ट 1932 ह्या दिसा साश्टींतल्या सुरावले ह्या गांवांत जाल्लो ते गोंयचे सुटके झुजारी साहित्यीक आनी निर्भीड पत्रकार सुरवातेच्या काळांत तांच्यांनी अणकारपी म्हणून काम केलें त्या उपरांत विद्याभुवन ह्या शाळेंत मुळावे मराठी शाळेंत श्री दामोदर विद्याभुवनांत शिक्षक ह्या पदाचेर ते कार्यरत आशिल्ले उपरांत फेलिसियो बाब हांच्यांनी रोजरी हायर सेकेंडरी तशेंच हायस्कुलांत विद्यादानाचें काम केलां सुरवातेक ज्वाला ह्या नेमाळ्यांतल्यान सुटके विशयी वाचन करून तांच्या मदीं सुटके झुजा खातीर कीट पेटली आनी ते तसोच वावर तांच्यांनी हेर नेमाळ्यांतल्यान मुखार व्हेलो फेलिसियो बाब कार्दोजो 2 वर्सां कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्षय आशिल्ले त्या भायर कोंकणी समाजांत कोंकणी खातीर वावर करप कोंकणी खातीर तरणाट्यां मदीं जागृताय निर्माण करपा खातीरूय तांच्यांनी वावर केला अशा फेलिसियो बाब कार्दोजो हांची जयंती आमी आज मनयतात फेलिसियो बाब कार्दोजो हांच्या जयंतीक आज आमच्या मदीं आसात ज्येश्ठ पत्रकार बाब अनिल पै अनिल पै हांकां 5 दशकां वयर पत्रकारितेच्या मळा वयलो अनुभव आसा ते कोंकणी भाशा मंडळाचे सुरवाती सावन वांगडी आनी उपरांत कार्यकारी समितीचे वांगडी आशिल्ले कोंकणीच्या मळार तांच्यांनी सातत्यान वावर केला त्या भायर हेर साहित्यीक मळारूय बाब अनिल पै हांचो वाव आमकां दिश्टी पडटा हांव मागतां अनिल बाब पै हांच्या लागी आयच्या दिसाचे जे व्याख्यान पत्रकारिता आनी सामाजीक जापसालदारकी हे तांच्यांनी आतां आमच्या मुखार सादर करते आमच्या मुखार येता बाब अनिल पै फेलिसियो आर्देर कार्दोज हांच्या जयंतीच्या निमित्तान आयोजीत कोंकणी भाशा मंडळ आनी फेलिसियो कार्दोज पटवालदार हांचे कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष अनिविशा सिंह आमच्या फेलिसियो कार्दोजाचे एंथनी मिनेजीस मेज कारबारी कोंकणी हायस्कुलाचे ज्ञानमंदिर विद्यालयाचे अनंत बाबगनी टिचर हे साहित्यीक आज फेलिसियो बाब कार्दोज हांच्या जयंतीच्या निमित्तान हांव तांकां नमस्कार करतां त्या ताजे बरोबर म्हाका 20 ते 25 वर्सां पसून काम करपाची संदी मेळिल्ली पत्रकार म्हणून एक आनी टिचर म्हणून जेन्ना राष्ट्रमत आमच्या बड्ड्यां दिसाळें चलतालें आनी ताका तेंकूनच वयर तागेले प्रिंटींग प्रेस आशिल्लो आनी 7 म्हणटा ते नेमाळे चलयतालो रोमीन हेतूंतल्यान पूण आमचे दोगांचे भाव आनी भयण कशें काम चलतालें ताका कितें जाल्यार तो राष्ट्रमतां येतालो राष्ट्रमतां कितें ताचें बरें वतालें अशे तरेचें तेगेलें काम आशिल्लें पूण ताजी एक हें म्हणटा तें अशें की तो भागवन आशिल्लो मोडटलो पूण भागवचो ना हें तागेली सामकी शिस्त आशिल्ली आनी तें काम ताणें केलें म्हाका 3 तरेचे तातूंत गूण ताचे दिश्टी पडटात एक तो गोंयच्या सुटके झुजा खातीर तो वावुरलो उपरांत ताणें पत्रकारितेक ताणें काम केलें खंडपणान गोंयच्या चिता पासत गोंयच्या अन्यायाचे विरुद्ध झुजलो आनी ताजे उपरांत ताणें शिक्षकीचें काम तितल्याच तोला मोलान केलां तितलेंच प्रामाणीकपणान केलां आनी ताणें न्याय म्हणून दिला कोंकणी खातीर नवे नवे शब्द करते जेन्ना तो जेलींत आशिल्लो कैदेक आशिल्लो तेन्ना ताणें बी वावर केलो तेन्ना आमचे मोठ मोठे व्हड व्हड पुडारीच आशिल्ले पळय तातूंत पांडुरंग बाब मुळगांवकर आशिल्ले आनी कोण आशिल्ले व्हड व्हडले ह्या सगळ्यांक कोंकणी शिकोवपाचें काम ताणें केलां आनी कोणाक जांकां कोंकणी देवनागरी नाशिल्ली रोमिनी नाशिल्ली तांचे क्लास ते थंय चलताले तातूंत गुरुनाथ बाब बी आशिल्ले आनी सगळे थंय क्लास चलताले आनी क्लास चलुनूय बी थंय ते 8 दिसांनी बी एक नेमाळे चलयताले आनी ताजें काम सगळें फेलिसियो बाब करतालो म्हण हें खूब काम ताजें म्हणजे तो ताजे जन्म येतनाच ताज्या आंगाक हे सगळे गूण आशिल्ले पत्रकारितेचे गूण आशिल्ले आनी शिक्षणीक गूण आशिल्ले
आनी म्हणून तो निमाणे मेरेन तो पत्रकार आसतना एक टिचर म्हणून निवृत्त जालो सेंट रेजुरी हायस्कुलांत आशिल्लो आनी थंय सुद्दां आसतना ताणें कोंकणी खातीर खूब मोठो वावर केलो आनी कोंकणीचो वावर करतना नवी नवी उतर सोदून काडपाचें काम कोंकणी भितर नवे नवे हे शब्द सुरू करपाचें काम हें ताणें केलें आनी जेन्ना ताजें मरण जाल्लें सुरावलें तेन्ना ताज्या मरणाक आख्खे गोंयच्या आनी कर्नाटकांतल्यान हजारांनी लोक ताज्या मरणाक त्या दिसाक आयिल्ले आनी हाजे वयल्यान ताजें कळटा की ताजें मोठें केतलें काम तें ताजो एक फ्रेंड आशिल्लो सतीर बाबा बेत निमणे तो जेन्ना बरो नासलो तेन्ना हॉस्पिटलांत ताका दोन तीन ऑपरेशन करचें पडलीं तेन्ना तो निमाणे मेरेन तो फेलिक्स बाब कारुजागीर आशिल्लो थंयच ताका मोठें हें जालें आतां अशा ह्या जयंतीच्या फेलिक्स बाब कारुजाच्या जयंती दिसा एक पत्रकारिता आनी समाजा खातीर ज्या पत्रकारितेचें काम हें खरें म्हणटा जाल्यार आमी हे एक बऱ्यांतलो बरो सब्जेक्ट जातूंत फेलिक्स बाबाक खरे तरेचीं आर्गां आसतलीं ह्या विशयाचें तशें आमचें पळोवपाक वचत तर खबरेपत्राचें काम हें समाजाक मार्गदर्शन करपाचें वाट दाखोवपाचें समाजाक प्रबोधन करपाचें ताजे बरोबर जंय जंय समाजाच्या विरोधांत देशाच्या विरोधांत किंवा खंयच्या राज्याच्या विरोधांत हिताच्या विरोधांत जें काम करता तेन्ना तांकां अन्याया आड पेनाचें लेखण घेवन झुजपाचें काम हेंय पत्रकाराचें आसा कित्याक पत्रकार हो एक समाजाचो ह्या देशांतलो ह्या लोकशायेंतलो चवथो खांबो म्हूण मानतात याद जाता म्हाका की एप्रील म्हयन्याक मार्च म्हयन्याक फाटल्या मार्च म्हयन्याक जेन्नाय कोविडाचे सगळे पेशंट खूब वाडले आनी त्या वेळाचेर चेन्नायच्या लोकांनी कांय लोकांनी इलेक्शन कमिशनराक एक पत्र बरयलें की इलेक्शन मुखार धुकळचें किंवां तें इलेक्शन कशें आसचें ताचें गायडलायन घालून दिवच्यो तें जेन्ना कोर्टांत गेले तेन्ना मद्रास हायकोर्टान तांचे आड निर्णय दिलो कमिशनाच्या इलेक्शन कमिशनाच्या आनी इलेक्शन कमिशनाच्या आड निर्णय घेतरी तो सुप्रीम कोर्टांत गेलो आनी सुप्रीम कोर्टांत गव्हर्मेंटाच्या आदोगादाचो एक निर्णय जालो आनी हातूंक ते युक्तिवाद तांचो जालो त्या वेळाचेर पत्रकारांनी तांचेर नोंद घेतली आनी पत्रकारांनी ती बातमी दिली त्या ह्या बातमेचे अगेन्स्ट ह्या खबरेचे अगेन्स्ट वर्तमानपत्रांचेर तांणी कंप्लेन केली निवडणूक कमिशनरान सर्वोच्च न्यायालयाक सुप्रीम कोर्टांत की हें दिवपाचें तांणी बंद करचें म्हणून त्या वेळार सुप्रीम कोर्टाचे जजान एक निर्णय दिला की जे आर्गुमेंट दोनी आदुकादा कडच्यान जेन्ना सुप्रीम कोर्टांत जेन्ना जाता तोंडान आनी ते जर पत्रकारांनी जर पब्लीश केले तर ते लोकशायेच्या विरोधक न्हय तर लोकशायेच्या हिता खातीर तांणी केलां ताजे आड ही केस तुमी घाल्या ती भायर पडटा आनी थंय पत्रकारांक जैत मेळ्ळें म्हणजे पत्रकाराचें हें सुद्दां मोठेपण जें आसा तें सुप्रीम कोर्टान मानून घेतलें पत्रकाराचें जें हें आसा कित्याक आज जे कोण पळय इलेक्शन कमिशन आसत किंवां खंयचें सरकार आसत तर तांकां जर ते मानवना तर ते पत्रकारांचेर हें करता एक मात याद जाता आमचें राष्ट्रमत जेन्ना चलतालें त्या वेळाचेर अध्यक्ष आमचे एडिटर आशिल्ले आमचे तिसरे एडिटर आशिल्ले सिताराम टेंगसे सिताराम टेंगसेन ह्या गव्हर्मेंटाच्या त्या वेळाचेर मुख्यमंत्री आशिल्ले पर्रीकर ताजे कडक शब्दार एडिटोरियल बरयले आनी तो एडिटोरियल म्हणजे ताका अशें आशिल्लें की ताका एक तो भाशा तज्ञ आशिल्लो आमचो सिताराम टेंगसे जातूंत ताका संस्कृताची नॉलेज भगवदगीताक पाठ आशिल्ली ताका संस्कृताची नॉलेज आशिल्ली मराठी तर ताजी सामकी बऱ्यांतली बरी मराठी आनी ताका सखोल ज्ञान म्हणजे वाचन पळय इतलें आशिल्लें त्या आदाराचेर ताणें तो आर्टिकल जो बरयलो त्या आर्टिकलाचेर ताका नोटीस धाडली तुजी कारवाय कित्याक करची न्ही तुजेर पेस कित्याक बंद उडोवचो न्ही ताणें ताजी दुसरी एडिटोरियल बरयली तुजें कितें करपा आसता तें आपल्या लोकशायेच्या तत्वांतल्यान करता हें आन्सर दिवपाचें काम त्या वेळाचेर सुद्दां टेंगसे बाबान केलां म्हणजे तुका सांगता म्हणजे अशे तरेचे पत्रकार सुद्दां आतां आसात हे समाज हिता खातीर करता आतां पत्रकारिचो इतिहास जर पळोवपाक वचत तर पत्रकारिता ही भारतांत ताका 1000 वर्सां परस चड जाल्या तुमी पळयात तर 1000 वर्सां परस चड जाल्या जेन्ना हांगा पेपर तयार जावन आशिल्लो त्या वेळाचेर आमच्या ख्रिस्त पूर्व 200 वर्सां पयलीं हांगा चीनाक एक पेपर सोदून काडिल्लो ज्या वेळाचेर राजवट आशिल्ली ती आमच्या
तो एक राज थंय आशिल्लो त्या राजाची थंय राजवट आशिल्ली आनी ताजो जो निर्णय दिताले त्या निर्णयाचे ते ताजेर बरोवन लोकां म्हऱ्यांत पावोवपाचें काम म्हणून चायनाक चीनान तर सुरू केलो. ताजे नंतर उपरांत 900 वर्सांनी युरोपाक हो पेपर पावलो आनी ताजे उपरांत हें सगळें काम जालें. हें जर पळोवपाक वचत तर 1553 ते 1553 हांगा पुर्तुगीजान आयिल्ले तेन्ना तांणी हांगा पिलार एक प्रिंटींग प्रेस घाल्लो आनी हो ह्या एशियन कॉन्टिनेंटांतलो आशिया खंडांतलो म्हाका दिसता जगांतलो पयलो प्रिंटींग प्रेस. म्हण त्या मनान गोंय कितले मुखार आसा तें पळयात. आनी हाजे फाटल्यान ताजो हेतू वेगळो आशिल्लो पुर्तुगालांतल्यान हांगा तें करपाचें, कित्याक तांकां एक हें आयिल्लें की आमी जर ह्या लोकां म्हऱ्यांत वतले तर आमकां तांगेल्या भाशेंतल्यान हें सगळो आमचो प्रचार करपाची गरज आसा. आनी म्हणून ताणें देवनागरी आनी रोमी हे दोनूय प्रिंटींग प्रेस थंय हाडिल्ल्यान थंयच्यान तें ताणें सुरू केल्लें. ताणें मराठी भाशेंतल्यान तें बरयताले आनी कोंकणींतल्यान बरयतले, रोमींतल्यान बरयताले. हो प्रचाराचो एक भाग आशिल्लो, पूण प्रचाराचो सुद्दां तरी भाग आसलो तरी पूण आमकां एक व्हडपण मेळटा अशें की 1550 ते 1553 ह्या वर्साक हांगा पिलाराक एक प्रिंटींग प्रेस हांगा जाल्लो. आनी ताजे उपरांत हांगा खुबशे हें जाल्यो, पूण जेन्ना तें उगडपा खातीर 1700 वर्सां 1700 शेंकडी पडलो, 1800 शेंकडी पडलो. आनी 1800 शेंकड्याच्या उपरांत पयली न्यूज पेपर म्हणटा तो जपानाक जालो. जपानांतल्यान आमी युरोपाक पावले, युरोपांतल्यान आमी चायना, म्हणजे चीन म्हणटा ते सगळ्यांचे मुखार आशिल्ले, मागीर जपान आशिल्लो, युरोपा खंडांतल्यान आशिल्ले. आनी तशेंच भारतांत जर पळोवपाक वचत तर भारतांत 1800 मध्याक हांगा बांगला गॅजेट म्हणटा तें सुरू जालें. आनी बांगला गॅजेट हें हातूंतल्यान सुरू जालें, इंग्लिशीन सुरू जालें. पूण ताजे उपरांत जवळ जवळ 200 वर्सांनी भारतांतल्यान भारतीय भाशांतल्यान वर्तमानपत्रां हांगा सुरू जालीं, बंगालाक सुरू जालीं, वेस्ट बंगालाक सुरू जालीं, मागीर ताणें दिल्ली जाली, मुंबय जाली, मुंबय टायम्स ऑफ इंडिया आयल्यो, सगळें हीं सगळीं वर्तमानपत्रां हीं मागीरची लोकशाय ती हातूंत जाली. आतां पत्रकारिची भितर आमी दोन जर विचार केले जर जायत, एक स्वतंत्रतायेचे पयलींची पत्रकारिता आनी स्वतंत्रतायेच्या उपरांतची पत्रकारिता. स्वतंत्रतायेच्या पयलींची जी पत्रकारिता आसा ती स्वातंत्र्या खातीर लोकांक तयार करपा खातीर, जागृती करपा खातीर ताणें आपले सगळें हें सगळें विचिल्लें. तातूंत यंग इंडिया, हरिजन म्हळ्यार महात्मा गांधीचे हरिजन आशिल्ले, यंग इंडिया महात्मा गांधीचे आशिल्ले, आज, स्वदेश, कर्मभूमी, प्रताप, रणभेरी, सेनापती ही सगळीं दिसाई देऊन जागृत करताले. आनी तातूंत भितर अरविंद घोष, भुपेंद्रनाथ दत्त, डॉक्टर एनी बेजंट, गोपालकृष्ण गोखले, गंगाधर टिळक, लाला लजपत राय, बिपीन चंद्र दास, चित्रंजन, सुरेंद्र बॅनर्जी, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हांचो दिसाळ्या कडेन संबंद नाशिल्लो. आनी गोंयांत तर त्या वेळाचेर मिनेझीस ब्रागांझा, पुर्तुगालच्या 1930 सुमार ताजे पयलीं जेन्ना ते पुर्तुगेज जेन्ना चड आहाकार करपाक लागले, तांणी देवूळ मोडलीं, लोकांक वाटोवपाचे यत्न केले, लोकांचे आहार केले, इतलेंच न्हय जर जे कोण पुर्तुगेज शिकले नात तांकां नोकरी नात आनी पुर्तुगेज जे शिकले नात तांची लग्न जावपाक जायना म्हणपाचे कायदे केले. त्या वेळाचेर मिनेझीस ब्रागांझान प्रतिपुंडा ते नेमाळ चलयले आनी ते इतले खर आशिल्ले म्हणजे ती सामकी ताणें चाकूक कशें धोंपताले आनी म्हणून तो प्रतीप ताणें बंद उडयलो. मागीर प्रकाश ताणें सुरू केले, ते प्रकाशय बंद केले, मागीर देबाक सुरू केले तरी पूण तें केलें ना, ताणें तें सुरू केलें आनी तो असो तरेन तो चापूक मारतालो की सामकें तांकां वरमार लागताले. ताणें तें सोसून जावन जावन ताचो प्रेस मोडून कुडके कुडके करून उजो घालून उडयलो. पूण मिनेझीस ब्रागांझान जें कितें त्या वेळाची लेखणीन जे लोकांची काळजां जगयल्ली जागयल्ली ती केन्नाच थांबना. ते इंगळे केन्ना पेट्टी इंगळे स्वातंत्र्या उपरांत ते विजले. अशे तरेचें काम ह्या मिनेझीस ब्रागांझान त्या वेळाचेर केलां. आनी अशी परेची पयलींची सगळीं लोकमान्य टिळकाचे मराठा आसात, केसरी आसात किंवां आनी सगळीं जीं वर्तमानपत्रां जीं सुरू जालीं त्या वेळाचेर भारताच्या स्वातंत्र्या खातीर लोकांक जागृती करपा खातीर आशिल्लीं. जे ब्रिटिशांक कितें करताले, ब्रिटिशांक अत्याचार जे करताले, लोकांक त्रास दिताले आनी भारताच्या स्वातंत्र्या खातीर ताणें सगळीं 20 ते 25 वर्सां झूज मांडलें, वर्तमानपत्रां लोकांक जागयले. गणपतीचो उत्सव सुद्दां जो पळय केला तो आतां आमचो उत्सव आसता कितें तरी आमची भुरगणी एकठांय करपाक, त्या वेळाचेर गणपती उत्सव तसो नाशिल्लो.
तो गणपती उत्सव लोकांक जागृती करपा खातीर हिंदू भितर जागृती करपा खातीर लोकां भितर जागृती करपा खातीर म्हणजे स्वातंत्र्या खातीर तांचो प्रत्येकाचो हेतू एकूच आशिल्लो की आमकां स्वातंत्र्य बेगींतले बेगीन मेळपाची गरज आसा म्हणून त्या वेळाचेर वर्तमानपत्रांनी काम केलें आनी वर्तमानपत्राच्या कामाक यश मेळ्ळें. स्वातंत्र्याचे उपरांत जेन्ना 1947 आनी गोंयाक जेन्ना 1961 स्वातंत्र्य मेळ्ळें तेन्ना भारताचें स्वातंत्र्य पूर्ण जालें त्या वेळाचेर खुबशे सामाजीक हांगा मोठमोठे अडखळ आडखळ निर्माण जाल्यो आनी त्यो आडखळी पयस काडपा खातीर वर्तमानपत्रांक खूब मोठें काम करचें पडलें. 1963 जेन्ना स्वातंत्र्य मेळ्ळें तेन्ना पयलें मराठी वर्तमानपत्र हांगा सुरू जालें गोमंतक आनी गोमंतकान त्या वेळाचेर गोंयची भाशा मराठी आनी गोंय महाराष्ट्रांत विलीन जावपाक जाय म्हणटा तो पांक घेतलो तो असो तरेचो पांक ताणें मुखार चलयलो. त्या वेळाचेर इंग्लीश पेपर नवीन टायम सुरू जाल्लो पूण नवीन टायम्स जो आशिल्लो ताजे मालकय कोंकणीचे आशिल्ले आनी त्या कोंकणीच्या मालकाक सुद्दां ते व्हडलेचे पसंत नाशिल्ले पूण तांचें धोरण वेगळें आशिल्लें नी इम्पार्सियल म्हणजे निपक्षपाती धोरण आशिल्लें आजय तशेंच आसता तांचे आनी ताका लागून ते अशी ही दोनूय बाजू घेताले एक बाजू माननाशिल्ले. गोमंतक आपली मराठीचीच बाजू म्हणटालो आनी बाकी सगळे अराष्ट्रीय द्रोह देशद्रोही अशें करून म्हणटालो. त्या वेळाचेर मडगांव एक नवें वर्तमानपत्र सुरू जालें म्हणजे राष्ट्रमत तेन्ना सुरू जावपाची तयारी आशिल्ली आनी जेन्ना राष्ट्रमताचे जे कारभार आशिल्ले तातूंत खूब आनंदाची गजाल म्हणजे चंद्रकांत बाब केणी दिल्लीक आशिल्ले दिल्ली काकासाहेब कालेलकराच्या हातूंत सेक्रेटरी आशिल्ले आनी तांकां नेहरून गोंयचे हाजे खातीर म्हणून ताका विदेश मंत्रालयांत एक विभाग तयार करून ताका प्रमुख म्हूण केल्लो आनी ताका गोंयचो विभागाचेर ताका नेमणूक केली दिल्ली. आनी जेन्ना ताका हें बोवाळ जावपाक लागलो तेन्ना रविंद्रबाब केळेकार खरें म्हणत मोठें येतात रविंद्रबाब केळेकार उदयबाब मुंबय शिकतालो उदयबाब आनी घारसे म्हणजे आमचे मडगांवचे घारसे हे सगळे एकठांय जाले आनी चंद्रकांत काम केल्या खंयच्यान आपलो अशें आसा आमकां हाजेर कितें तरी करपाची गरज आसा उत्तर दिवपा खातीर गोंयच्या जागृती निर्माण करपा खातीर. तेन्ना ते गोंयाक आयले आनी गोंयाक येवन ताणी चारय जाणांनी हे सगळे आमचे पळय मायन ओनर आसात मडगांवचे हे सगळे बापालाल गोसालिया किमलो देपो साळगांवकार हांकां सगळ्यांक ते मेळ्ळे आनी तांकां ते पटोवन दिलें आनी एक हें सुरू करया आनी तो मुंबय वचून ताणें अण्णा फणसे आमचे कारवारकार कृष्णा कारवारकार आमकां सगळ्यांक मेळ्ळे प्रिंटींग प्रेसांतले एक तज्ञ तांणी तांकां आपयले आनी तांकां आपोवन हांव मांडावळ केली आनी 1963 64 सुमार हांगा आमचें राष्ट्रमत हें सुरू जालें आनी तें मराठींतल्यान केलें. कोणी म्हणटालो कोंकणीची बाजू मांडपाक जाय गोंयची मात्र मायभास कोंकणी गोंय वेगळें उरपाक जाय तर ताणें राष्ट्रमत हें मराठींतल्यान कित्याक सुरू केलें तर त्या वेळाचेर ह्या मराठी भाशिकांक म्हणजे मराठी भाशे वाचपी बहुजन समाजाक आनी खंयच्या समाजाक किंवा कॅथलीक समाजाक तांकां जर उत्तर दितलो तर ते मराठींतल्यान दिवपाची गरज आशिल्ली कोंकणीची बाजू बांदून आनी म्हणून त्या वेळाचेर पयलें राष्ट्रमत सुरू जालें आनी त्या वेळाचेर पयलीं संपादक म्हणून वसंत बाब कारे जे मोठे कवी मोठे लेखक कित्याक तांकां चंद्रकांत बाब केणी ती दिल्ली तो गव्हर्मेंटाचो सर्वंट आशिल्ल्यान ताका 6 महिन्याची ताणें नोटीस दिवची पडटाली आनी 6 महिन्याच्या उपरांत जेन्ना गोंयाक आयलो तेन्ना तो हांगा राष्ट्रमतांत जॉयन जालो आनी संपादक जालो. पूण राष्ट्रमतान त्या वेळाचेर जशें पळय हांगा जॅक सिकेरान सुद्दां राष्ट्रमता खातीर आमच्या हांचे खातीर कोणाक कोंकणी वेगळी उरची कोंकणी आमची मायभास आनी केम केलां तशेंच ह्या हिंदू लोकां भितर जागृती करपाचें काम 1963-1967 मेरेन ओपिनियन पिरमेड राष्ट्रमतान केलां आनी ताका लागुनूच हांगा जवळजवळ 20-25% लोक राष्ट्रमतान हांगा बदल केल्यात आनी हें बदल करपाची ताकद ह्या राष्ट्रमताक आसा न्यूज पेपराक आसा हें ताणें दाखोवन दिलां. त्याय वेळाचेर आमचो फेलिक्स बाब कार्दोज हांगा आपलें सत म्हणटाचें हें थंय चलयतालो ताणें तेंच काम केलां तोय ताका काम करतालो म्हणजे अशे तरेचे हे समाजा खातीर वावुरपी समाजाक वाट दाखोवपाचें काम त्या वेळाचेर वर्तमानपत्रान केलां आनी त्या वेळाचेर राष्ट्रमत सारके जर दिसाळें नाशिल्लें तर म्हाका दिसता ओपिनियन पोलाक आमकां अपयश येतलें आशिल्लें आनी महाराष्ट्रांत खंय तरी वतलें आशिल्लें आनी हाजे सगळे श्रेय राष्ट्रमत राष्ट्रमतांत काम करपी चंद्रकांत केणी किंवां शंकर भांडारी जनार्दन फळदेसाय आनी आमचे उदयबाब भेंब्रे उदयबाब तेगेले ब्रह्मास्त्र सामके हाडटाले तशें रविंद्रबाब बरयताले हे सगळ्यांनी एकठांय जावन हें सगळें काम केलें आनी वर्तमानपत्रांनी काम गाजयलें आनी तें आमचें ओपिनियन पोलाक जालें. ताजे उपरांत आमची कोंकणीची राजभाशा जावपाक जाय कोंकणीक राज्य मान्यताय मेळपाक जाय त्या वेळाचेर राष्ट्रमता बरोबर खूब हेराल ह्या हेराल त्या राजन नारायण आनी तांणीय तें काम केलां आनी जर त्या कॅथलीक समाजा भितर ती जागृती जर ताणें करता हेराल्दान आनी हिंदू समाजा भितर जर राष्ट्रमतान करना तर आमकां
हे राजभाषा सेल किंवा कोंकणी राजभाषा मान्यते मेळनाशिल्ली आमकां हातूंत दिल्ली सरकारचें मेळनाशिल्लें हे सगळे प्रयत्न त्या बलाचेर जशे लोकांनी केल्यात त्या लोकांच्या काळजांतले इंगळ पेटोवन तांकां वाट दाखोवपाचें काम ह्या दोन वर्तमानपत्रांत केलां आनी म्हणून आमकां कोंकणीक जो आज मानाचो पाठ आमकां जो मेळ्ळा तो काम ह्या वर्तमानपत्रांचोय 50% वांटो आसा आनी त्याच बरोबर तांणी दुसरें काम केलें वर्तमानपत्रांनी की लेखक तयार करपाचे जे कोंकणीचे लेखक तयार करपाचे तातूंत तरेतरेचे लेखक जे कथाकार आसताले जेतूंक व्यंग व्यंगात्मक बरोवपी आसताले जेतूंत व्याकरणकार बरोवपा आशिल्ले निबंध बरोवपा ललित निबंध बरोवपा सारके आशिल्ले नाटकां बरोवपा सारके आसताले अशे तरेचे सगळे वर्तमानपत्रां करून तांणी कोंकणी विभाग सुरू केल्लो आनी तातूंतल्यान वर्तमानपत्रांत काम खूब मोठें आज वर्तमानपत्रां आज वर्तमानपत्रांची खूब मोठी दिसाळ्यांची खूब मोठी जबाबदारी गोंयांत तर आयल्या खूब मोठे प्रसंग आमचेर आयले 1963 धरून आज आमी 21व्या वर्साक खेकड्याक जेन्ना आमी पावलां दवरतात तेन्ना चाटये पावलाक आमकां मुखार वतना आमकां मार्गदर्शन करपाची लोकांक मार्गदर्शन करपाची वाट दाखोवपाची गरज आसा आतां तुमी ह्या वर्स ह्या दिसान जर आमी पळयले तर कितलेशेच अशे प्रोजेक्ट येतात कितलेशेच अशे प्रकल्प येतात सरकार हाडूंक पळयता आनी तें सरकार हाडूंक पळयतना आमकां त्या लोकांक जागृत करपी कोणीत एक नेमस्त जाय पडटा आनी तें काम वर्तमानपत्र करता डबल आमची दोट्टी लायन आमची ओस्पेट मेरेची दोट्टी लायन कोळशा खातीर दोट्टी लायन आसत झाडां कापपाची आसत हायवेचे खातीर आसत किंवां इलेक्ट्रिसिटी खातीर झाडां कापपाची आसत तर ह्या सगळ्यां भितर आज ज्या गोंया भितर ही जागृती निर्माण जाल्या ती गोंयच्या वर्तमानपत्रांत केल्या गोंयची जे वर्तमानपत्र जागृत जे जो संपादक आसा किंवा पत्रकार आसा ताणी थंय वचून तें काम केल्लें आसा आनी म्हणून वर्तमानपत्रांक खूब मोठें मान आसा पूण आतां वर्तमानपत्रां पयलीं एक कितें आशिल्लें की स्वातंत्र्याच्या पूर्व की वर्तमानपत्रां फक्त खबरेपत्रांच आसतालीं तातूंत फक्त खबरे छापून येताल्यो पूण आनी एडिटोरियल पूण आज वर्तमानपत्रां कितें आसता कित्याक तरेतरेचें काम करचें पडटा कित्याक वर्तमानपत्रां हे समाजाचे कान आनी दोळे आनी लोकशायेंतलो चवथो खांबो आनी लोकशायेंतलो जर चवथो खांबो तर लोकशाही अबाधीत दवरपा खातीर लोकशाही अखंड दवरपा खातीर पत्रकारांकय तितलेंच मोठें त्याग भावनेन काम करचें पडटा आनी म्हणून ताका आज खबरेपत्रां पुरतें तें आतां ल्हान उरलें ना ताचें विशाल जालां म्हणजे तातूंत संशोधन करून तांकां एक बातमी हाडची पडटा जातूंत ताका खरो ज्या कितें घडलां जी कितें घटना घडल्या त्या घटने कडेन वचून ती घडणूक जी घडल्या त्या घडणुकेच्या जाग्याचेर वचून ताचो शोध लावचो पडटा की ही शोध ही कित्याक लागून जाला हें खरेंच हातूंत जालें तें खरें योग्य आसा अयोग्य आसा खरें आसा काय फट आसा न्याय आसा काय अन्यायाचें आसा हें सोदपा खातीर वर्तमानपत्रांची संशोधनात्मक वृत्ती जी आसा ती आज खूब मोठी गरजेची आसा आनी तातूंतल्यान हें मुखार पडटा की निखटें खबऱ्याक आज अर्थ ना आमचे खूब मोठे ज्याचे बरोबर चंद्रकांत केणी आमचे संपादक आशिल्ले लेखक आशिल्ले बरे वक्ते आशिल्ले बरे विचारवंत आशिल्ले ताजी एक आमकां पयली शिकवण दिताले पयली पळय वर्तमानपत्रांक जो काम करता ताणें फोटोग्राफरा भशेन काम करपाची गरज आसा आनी जो फोटोग्राफर फक्त फोटोर मारलो जे कितें फोटो आसा तितलेंच छापपाचे तितलेंच तांकां दिवचें पडटा आनी जर ते फोटोग्राफाचे हे चित्र घेवन जर तुमी ती बातमी दिली तर ती बातमी वस्तुनिश्ठ आसता खरी आसता पूण त्या बातमेचेर मागीर तुमी एक्सरे करपाचो दुसरे दिसा ते एक्सरे काडून तें पळोवपाचें आखर खंय कसलें दुयेंस जालां ह्या बातम्या फाटल्यान दिवपाचें कारण कितें कोणाक कितें जालां हें मागीरचें काम म्हणून वर्तमानपत्र काळाक ही आपली भुमिका निभावची पडटा आनी हें तो सदांच सांगतालो आनी तो केन्ना सांगतालो तो आमकां की खंयच्या एका मोठ्या ऑफिसराचेर खंयच्या एका बऱ्या मनशाचे किंवा सर्वसामान्य जो मनीस आसा कॉमन मनीस आसा जो प्रामाणीक आसा ताजेर मात बातमी बरयतना तुमी विचार करात कित्याक एक खेप बातमी दिवन ताजें नांव जशें इबाडलें तें परतून भरून येवपाचें ना सरकारी अधिकाऱ्यांचेर जर बरयलें तर सरकारी अधिकारी मोने आसता तांकां तांच्यानी उत्तर दिवंक जायना तांगेले हेड ऑफिसान तांकां उत्तर दिवचें पडटा आनी म्हणून तें बरयतना जर तूं ऑफिसराचेर तूं बरयता तर
सगळी तयारी करून इन्वेस्टिगेशन करून तुझी फायल तयार करून त्यांनाच तू बातमी दी आणि तरच ती खरी असतली. ही खुबशे तो समाजा खातीर हिताच्या खातीर मग समाजा हाजे खातीर तोही कितें सांगता. आजही आमकां खुबशे गायडन्स आसात. आज तुम्ही पळयात सगळे देशभर बलात्कार वाडल्यात, महिलांचे अत्याचार वाडल्यात, महिलांचे तरेतरेचे हें वाडलां, पूण त्यो बातमी दितना सुद्दां सुप्रीम कोर्टाचे अशी एक गायडन्स आसा की तांचें नांव छापपाक जायना, तो परिसरी छापपाक जायना, तो खंय तरी वेगळे भशेन छापचे पडटा. नाजूक शब्दांनी मोजक्या शब्दांनी छापचे पडटा. समजा ती न्यूज न दिली तरी ती चलता, पूण दिल्यार त्या बायले मनशेचें, त्या चलयेचें, त्या वस्त्रीचें तें नांव इबाडपाक जायना हाजी काळजी तुमी घेवची पडटा. आनी ज्याने पळय फाटले दिसा कोण तरी दिलां आमचे कोण ते सिद्धी नायक ताजे कितें केसी सद्या वर्तमानपत्रांचेर जाल्ले आसा. म्हूण हेय आचारसंहिता म्हणटा ताका ती आमी सांबाळपाची गरज आसा. आनी ही सांबाळटना आज वर्तमानपत्रांचे जे आमी समाजा खातीर काम करपाचे म्हणटात, पूण खरेंच आमी समाजा खातीर देख दिवपा सारखें काम करतात काय कितें, हो एक आमची भितर खूब मोठो प्रश्न आसा. अनंत बाबू अग्निगे तो प्रश्न पडटलो, अन्विषा शिंगळाकडे तो प्रश्न पडटलो, की सत्य बरोवपी आसतात. आणि म्हणूनच कित्याक आज वर्तमानपत्रां आसत जावं केबल टी व्ही आसत, इंटरनेट आसत, सगळे प्रसार माध्यम जे आसात आज थंय मालकाचे खूब मोठो राजकीय दबाव आयिल्लो आसा, तांचे व्यापारीकरण जाल्ले आसा. दोन तरेचे कित्याक आयच्या वर्तमानपत्रां पयलींची जी खबरीपत्रां जी आशिल्ली जावं टिळकान सुरू केल्ली आसत किंवा हांगा हेगडे देसायान सुरू केल्ली आसत, फेलिक्स बाब कार्दोजान सुरू केल्ली आसत. फेलिक्स बाब कार्दोजाक आपल्या भरतांतलो म्हयन्यांतले पेन्शन घालून तो न्यूज पेपर चलोवचो पडटालो. आमकां ताका आपल्या घरांत जो कितें सर्वीस आशिल्ली शिक्षकी पेशा तातूंतल्यान ते पयशे घालून तो तें चलयतालो. राष्ट्रमत चलयतना चंद्रकांत बाबाक जेन्ना सोडचें पडलें तेन्ना ताका 8 लाख रुपया घालचे पडले बॉल्सांतल्यान तांकां पगार दिवपा खातीर, तातूंतल्यान भायर सरचें पडलां हेंय हांव जाणा. खुबशें मोठें काम जालें कित्याक वर्तमानपत्रां पेपर चलोवप हें सोंपें नासता. एक जर 4 पानांचो पेपर काडलो तर मिनिमम ताका खर्च येता 8 रुपया आनी तो विकतात आमी 2 रुपयांनी. हें भरप कशें, हें भरतना ताका जायरात जाय पडटा, वर्तमानपत्रां आतां चलोवपाची शक्यता ना. म्हणून हें जर जायराती जर आमी जाय व्यापारीकरण जर केली जाय तर व्यापारीकरण करपा खातीर जे कितें वर्तमानपत्रांक सडेतोड काम करपाक सोदतात तांची तोंडां बंद जातात. कित्याक मालकाच्या आदारान मालकाच्या गायडन्सा प्रमाणे मार्गदर्शना प्रमाणे तांकां करचें पडटा. आनी जर मालकाच्या गायडन्स करना तर ताका सरकारी जायराती मेळना. राष्ट्रमताक पयली 67 पसून सरकारी जायराती केन्नाच मेळ्ळी ना, कित्याक सरकाराचे विरुद्ध बरयताले म्हणून. 67 उपरांत जेन्ना पळय राजभाशा जाली तेन्ना मेरेन जायराती मेळनाशिल्ल्यो, मागीर जायराती मेळटाल्यो. आनी त्योय कसल्यो, म्हणजे पानभर जायराती दुसऱ्या पेपरांक आनी 2 कॉलमाची जायराती राष्ट्रमताक. ते म्हणटाले कितें, पळय राष्ट्र गोमंतकाक 10 दिल्या तशें तुमकांय 10 दिल्या, केन्ना आंकडो आसता खबर नासतालो, कित्याक ते सडेतोड बरयतात म्हणून ताजेर हें आशिल्लें. आज कितें जालां, व्यापारीकरण जाल्ल्यान जे वर्तमानपत्रांत सडेतोड काम करपी आसात तांकां सडेतोडपणान बरोवपाक मेळना. समाजाच्या हिता खातीर कोण येतो, समाजाच्या हिता खातीर बरयता, समाजाक मार्गदर्शन करपा खातीर बरयता. ज्या सरकारा कडच्यान जे कसले प्रकल्प जे येतात ते विरोध जाता लोकांचो, त्या विरोधाचे वाटेन ताका बरोवचें पडटा, तेन्ना ताका बरोवपाक मेळना, कित्याक जायराती मेळना. आनी ताका लागून वर्तमानपत्रां आज एक तरेचो निपक्षपाती ना. कांय वर्तमानपत्रां आसात, सगळींच हांव म्हणना, पूण कांय वर्तमानपत्रां कांय खबरेपत्रां आसात ताका निपक्षपातीपणान काम करपाक मेळना. जर काम ताणें केलें तर दुसरे दीस ताज्या हाताक राजिनामो दिवचो पडटा, तूं गरबत म्हूण सांगचें पडटा. अशें कितलेशे पत्रकार आज घर वचचें पडलें, आज बरे बरे पत्रकार घरा कडेन आसात आनी ताका लागून तें काम जाता. कित्याक तें जर तांकां जायराती मेळना किंवां खंयच्या मालकाची जायरात मेळना, खंयच्या व्यापाराची जायरात मेळना, खंयच्या उद्योगाची जायरात मेळना, तर ताजें वर्तमानपत्र किंवां खबरेपत्र चलोवंक शकना. कित्याक तातूंत बॅक बोन म्हणटा तो सगळो पयसो अर्थ आनी तातूंतल्यानय थोडीशीं कामां हें करचीं पडटात. पूण हें करतना आमी खरोखर समाजाक मार्गदर्शन दाखोवंक शकतात काय कितें, हो एक प्रश्न आतां उबो राविल्लो आसा. अशी जर वर्तमानपत्राची खबरेपत्राची जर गत जाली, आमी जर मुखार वचूंक शकले ना समाजाक मार्गदर्शन करपा खातीर, तर आमी कितें करतले. आनी म्हणूनच कांय अशें सरकाराचें घेवनय बी सरकाराक मार्गदर्शन करपाचें काम आमकां करचें पडटलें.
अमेरिके सारख्या निक्सनाक जेन्ना पळय ताचो घोटाळो जालो पयशांचो घोटाळो निक्सन अमेरिकेच्या त्या वेळाचेर कोर्टान सुद्दां ताका आदारशीप दिलो सगळ्यांनी ताका आदारशीप दिलो थंयच्या वर्तमानपत्रांनी तो उजो पळय पेटयलो आनी तो वीज पळय लोकां भितर जागृताय निर्माण केली आनी ताका रिजायन जावचें पडलें हें वर्तमानपत्रां पळोवन जालें जी फ्रेंच क्रांती सुद्दां पळय जाल्ली तेन्ना वर्तमानपत्रान काम केलां भारताच्या स्वातंत्र्याच्या संग्रामाक सुद्दां अहिंसात्मक वृत्ती धरून कांय अहिंसातरी हरिजन सारखे किंवा यंग इंडिया सारखे ते अहिंसात्मक कृती घेताले आनी टिळक आनी हे जे आगरकर जे आशिल्ले ते सामके कडक हातूंत आसताले अशे तरेच्या हातूंतल्यानी ताणें काम केलां बाजू मांडल्या म्हूण वर्तमानपत्रांचें काम हें खूब मोठें ताजी तुळा आनी खंयच्याच ह्या लोकशायेंतल्या हाजे कडेन जावपाक शकना जावं विधीमंडळ आसत जावं न्याय संस्था आसत जावं आनी खंयच्यो संस्था आसत त्या सगळ्या संस्थांचेर तो अंकूश दवरपाचें काम फक्त जर कोण करता जर जायत तर तो समाज वर्तमानपत्र आतां तुमी गोंयचेच वातावरण पळयात गोंयाक जेन्ना इंग्लिशीक जेन्ना आमचें हें दिवपाक थरलें कितें ग्रँट दिवपाक थरली इंग्लीश मिडियमांतल्या स्कुलाक त्या वेळाचेर सगळे लोकां बरोबर तांकां जागृताय करपाचें काम वर्तमानपत्रांनी केलां आनी ह्या वर्तमानपत्रांच्या आधाराचेर खबरेपत्रांचेर ज्यो ज्यो विरोधकांच्यो खबरी येताल्यो त्यो खबरी घेवन आमच्या हायकोर्टाक हो आमचो आडोगाद झूज दिता हे पेपराच्या आधाराचेर आनी ती केस ते जिखल्या मागीर ती केस मागीर सरकारान ती फाटी घेतल्याना आमी सबमीट करता दोगांच्या भितर आनी सबमीट करता म्हणटाचें करून ताणें तें फाटी घेतलें आनी ताजेंच एक उदाहरण म्हूण काल आमचे वेलिंगकरान काल तो वेलिंगकरान तो एक लेख बरयला की आमच्या ह्या कोंकणीच्या हाजे खातीर किंवां राजभाशा आमची कोंकणीच्यो मुळावी शाळा आसात तांकां ग्रँट मेळपाक जाव मेळची म्हणून सुद्दां आमी प्रयत्न केले आनी ती सरकारान ते कशी आमच्यो लालगुल गेल्यो आनी ते आमचे भायर मारले कोर्टान ताणें बरोवन दिलें आपूण फटय म्हणपाचें केलें म्हणजे हें त्या वेळाचेर काम आसा वर्तमानपत्राचें काम खूब आसा आजय तुमी पळयात की गोंया भितर मार्च 1920 कोवीड नांवाची महामारी आयली आनी कोवीड जी महामारी आशिल्ली ती फस्ट मातशी कमी जायत गेली दुसरी हातूंत कितलेशे लोक मरपाक लागले दिसाक 15-20 लोक मरपाक लागले दिसाक 5-10,000-7,000 सुमार लोक बादीक जावपाक लागले त्या वेळाचेर सरकारान ऑक्सिजन ना ऑक्सिजन लोक मरतात नाशिल्ल्यान आनी कितें वखद नाशिल्ल्यान मरतात म्हणपाचें त्या वेळाचेर दीस रात जर वर्तमानपत्रान जर आवाज उठयना तर सरकार जागी जायना आनी सरकाराक जागे जावचें पडलें ऑक्सिजना खातीर धांवचें पडलें सगळें तयारी करचें पडलें डॉक्टरांक आनी घेवचें पडलें प्रायवेट डॉक्टर घेवचें पडलें प्रायवेट नर्स घेवचें पडलें हें सगळें करचें पडलें हाजी श्रेय जर कोणा मत जर जाय तर हें सगळें आमच्या खबरेकारांकूच वता आनी ताका लागुनूच आज जे मरपाचो जो आंकडो जो देंवत गेलो ताजे सगळें श्रेय आमी खबरेपत्रांक दितात हें तुमकां जाण आसतलें कित्याक मावणा कोविडाच्या लागून कितलेशे लोक न्यूज पेपर वाचनात कित्याक म्हणजे ते न्यूज पेपरां सुद्दां कितें जातलें ते कोवीड जाता म्हणपाचें आसा आनी कितलेशे जाणांक विचारले हांवें ना आमी न्यूज पेपरच घेना आरे न्यूज पेपर म्हणटा ते आमचे तोंड आनी कान दोळे आमचे आनी तुमी न्यूज पेपर घेनात म्हणजे कितें पळयतात तुमी कांय पळयनात आमी फक्त टिवीचे सिरियल पळयतात आनी सिरियल ज्यो नाकात त्यो आमी पळयतात जें जाय आमी तें पळयना आनी म्हणून हें वर्तमानपत्र आसत केबल टिवी आसत नॅशनल वा स्टेट आसत थंयच्यो आसूं न्ही इंटरनेट आसत हें सगळें पळोवन आमी मुखार वचपाची गरज आसा आनी हें प्रबोधन करपाचें काम हें सगळें खबरेपत्रांच करता खबरेपत्रां ह्या लोकशायेचो एक जीव लोकशायेचो एक प्राण तेंच वर्तमानपत्र खबरेपत्र जर नाशिल्लें तर आज आमी ज्या दिशेन आमी मुखार वतात ज्या दिशेन आमच्या सरकाराचे दोळे उक्ते जाल्यात ज्या समाजाक अन्याय चल्ला त्या अन्यायाचे विरोध चल्ला कुळकायद्याचे प्रश्न घेतात कुळकायदो त्यांना पहिले आयलो जवळ जवळ बांदोडकराची मुस्तीक त्यांनी 1965 सुमार 67 कुळकायदो आयलो तो जर कुळकायदो त्या वेळचे येणार कुळकायदो म्हणजे कितें कोणाक खबर नासताली त्या वर्सा जागृती केली वर्तमानपत्रांनी केली आनी कुळकायदो सारके येवन पावलो खुबश्यो अश्यो खबरी आसात गोंया भितरल्यो गोंय वेगळे उरपा खातीर आसत गोंया प्रबोधन करपा खातीर गोंयच्या गोंयाक कसले उद्योग येवचे हें सुद्दां त्या वेळाचेर 1980 मोठ्ठो हें जाल्लें की कसल्यो इंडस्ट्री आमच्या येवच्यो त्या वेळाच्यो सगळ्यो त्यो हाज्यो लोखणाच्यो इंडस्ट्री येताल्यो जातूंत त्या आतां कुंकळे पळय आयल्या पोल्युशन जाता तसल्यो त्या वेळाचेर 1980 एक इंडस्ट्री इलेक्ट्रोनीक येवच्यो पोल्युशन विरयत येवच्यो म्हणपाच्या सरकाराक सरकार वर्तमानपत्रांनी खबर केली आनी ताका लागून वेर्ण्या सरकार इलेक्ट्रोनीक ही सगळी इंडस्ट्री येवंक पावली आनी म्हणून आज सुद्दां
जे पळय गोंया भितर सुद्दां एज्युकेशन मळाचेर जे कितें हें जालां ताका श्रेय सगळें जे शिक्षण तज्ञ आसा तातूंत तातूंत टिचर आसा आनी तातूंत वर्तमानपत्रां तिगांनी एकठांय जावं कित्याक तिगांचें काम एक आसता. जो वर्तमानपत्रांक खबरेपत्रांक काम करी तो खबरेकार आसा, शाळेक शिकोवपी शिक्षक जो आसा आनी शिक्षक तज्ञ आसा. हांव म्हणत त्या तिगांचें काम एकच एकाच तरेचें आसता, लोकांक वाट दाखोवपाचें, शिल्पकार तयार करपाचें आनी देशाक मुखार उरपाचें, जगाचें जें कितें चल्लां तांचे बरोबर उडून त्या माळेक घुसोवपाचें काम वर्तमानपत्रांक खबरेपारांक करचें पडटा आनी खबरेकारांक करता काम वर्षांत. आनी हीं जर वर्तमानपत्रां जर नाशिल्लीं आज भारतांत जवळ जवळ म्हाका दिसता कितलेशाच हजार वर्तमानपत्रां गोंयांकच आमचे 15 ते 16 आसात. इंग्लीश आसात, कोंकणी आसात, मराठी आसात, तातूंत थोडी हिंदी आयल्या, आतां हिंदी बंद आसात. आनी वर्तमानपत्रांचेर एक तुमकां खबर सांगता वर्तमानपत्रांची की मडगांवां राजस्थानी लोक आसात व्यापारी. आनी हे राजस्थानी लोक आमी एकच एग्जाम्पल तांगेलो तो एक हिंदी एक वर्तमानपत्र तांकां ना नवो दुसरो राजस्थानी पत्रिका. आनी मडगांव आमकां आखी पळय तो आसा ताका हांव केन्ना विचारता अरे हाजी तुगेले हांगा राशी दिश्टी पडटात गोंयच्या पेपराची उणी कित्याक दिश्टी पडटात, तर तो म्हणपाक लागलो म्हाका राजस्थानच्यो मडगांवां आके भागांत 1300 कॉपी पडटात. म्हणजे मडगांव आक्या म्हणजे सगळे मडगांवांत कितल्यो कॉपी पडल्यो. जेन्ना बंगालचे लोक हांगा आसताले ते हांव उतर सांग बंगालचे लोक हांगा आसताले तेन्ना रेल्वे स्टेशनाचेर प्रियोळ करप फक्त बंगालचे 2 काय 3 पेपर हाडटालो आनी ते 4 दिसान पावताले, ते उरपाक ते येताले, दुसरे खंयचे पेपर घेनाशिल्ले. हे राजस्थानी लोक जे आसात तो हिंदी नवभारत मेळ्यार घेतात आनी गोंयचो एकय पेपर ते घेनात, फक्त तो पेपर घेतात का थंयची तांकां खबरी हांगा कळटा. कशें तें पळयात तुमी वाक्य दाखयता राजस्थानाक जें कितें चल्लां, राजस्थानाक कशी इंडस्ट्री चल्ल्या, राजस्थानाक कशी परिस्थिती, राजस्थान सामाजीक परिस्थिती, सांस्कृतीक परिस्थिती कशी आसा, किंवां राजस्थानाक ते उत्सव कशे चलतात, ही सगळी इम्पॉर्टंट हांगा घेतात. मग तांकां ते वाट दाखयता, राजस्थानाक वतनासतना तांकां खबरेपत्रां सगळीं वाट दाखयतात. हिंदीचें तेंच जालां, दुसरें गुजराती आशिल्लो गुजराती समाचार म्हण तो आनी सगळे गुजराती लोक आसात तो घेता. आनी फक्त आमी मात अशें आहात की आमी मायभास कोंकणी म्हणटात पूण कोंकणी घेवप कोंकणीचो भांगरभूंय घेवपाक विसरतात. आमी नवीन टायमले हेराल्ले घेतात, आमी आनी खंयचो तर पेपर घेतात. ज्याची निश्ठा ह्या मायभुंयेचेर जर आसा, ज्याची निश्ठा मायभाशेचेर जर आसा, तर त्या मायभाशेंतल्यान उजवाडाक येवपी त्या पेपराक हातभार लावपाचें काम जण एका गोंयकाराचें आसा अशें म्हाका दिसता. बाकीचे वर्तमान घेयात कित्याक बाकीचे खबरेपत्रां आमी घेवंकच जाय, ती घेतले बगर आमकां जायना. सगळे तरेचें वाचन आमकां सगळे भाशेंतलें वाचन करपाची गरज आसा, सगळे भाशेंतलीं पुस्तकांय वाचपाची आमी गरज आसा ज्ञान संपन्न जातलें जाल्यार. पूण आमकां आमचें हीत खंयच्याक आसा, आमकां गोंयकारां मुखार वचपा खातीर वाट थंयचो पेपर दाखयतात तो ते आमी घेवपाची गरज आनी म्हणून हे पेपर आमी घेवपाचे आमची लागणूक आसा. आनी म्हणून हांव तूं म्हणत की आज खुबशा हातूंत वर्तमानपत्रांचें काम जें आसा खबरेपत्राचें पत्र जें आसा तें जर लोकशायेंतलो 4th खांबो तर त्या 4th खांब्याचें काम हें जागृती करपाचें, समाज प्रबोधन करपाचें, समाजाक मार्गदर्शन करता. तातूंत सांस्कृतीक आसत जावं इतिहासीक आसत भौगोलीक आसत आनी उद्योगीक आसत सगळीं मळांचेर ताका मार्गदर्शन करपाचें काम हें खबरेपत्रांचें आसा. आनी खबरेपत्रां आज तें काम बऱ्याच प्रमाणांत करतात आनी खबरेपत्रां हें बऱ्या प्रमाणांत करतात म्हणुनूच आज समाज आमचो निकोप उरला. निकोप म्हणजे कितें अन्यायाचे विरुद्ध झुजपाक सुद्दां ताका एक पाठबळ जर खंयचे मेळटा आसत तर ती खबरेपत्र दिता. खंयचे बलात्कार जाले बलात्काराच्या विरुद्ध झुजपाक सुद्दां जरी आसत तर तें पाठबळ ताका दितात. किंवां खंयच्या महिलेचेर अत्याचार जालो आनी ते पुलीस जर ताका जर ती दाद घेनात कलेक्टर घेनात तर ताजे विरुद्ध झगडपाचें काम सुद्दां वर्तमानपत्र करतात. म्हणून वर्तमानपत्रां खबरेपत्रां हे आमचे आधारस्तंभ, आमचे फाटीचे हाड. आनी हे फाटीचे हाड जितले घट्ट उरतले तितले आमची लोकशाही मुखार वतली, तितलो आमचो समाज मुखार वतलो, समाजाचे दोळे तीव्र आसतले, नदर तीव्र आसतली आनी समाज तितल्याच आनी सशक्त जावन लोकशाही बळकट जातली, देशूय बळकट जातलो. आनी म्हणून हांव ह्या फेलिक्स बाब कार्दोळेच्या जयंतीच्या दिसा फेलिक्स बाबान जें कितें काम वर्तमानपत्रां खबरेपत्रांनी केलां ताजी देख सगळ्या वर्तमानपत्रांनी घेवन
ताजो जो किदें विचार आसा ताजें जें मत आसा तें मुखार चलोवपाचें काम वर्तमानपत्रां केल्या. समाजा भितर कांय वर्सां भितर आनीकय बदल घडून येतले, कित्याक जसो समाज बदलता, देश बदलता, जग बदलता, मॉडर्न येता, त्या वेळाचेर वर्तमानपत्रांकय तांकां नवें प्रबोधन करपाचें, नवें शिक्षण दिवपाचें, स्वाध्याय दिवपाचें काम वर्तमानपत्रांकच करपाचें आसा. आनी तीं वर्तमानपत्र करतात आनी म्हणून आमी आज लोकशाही एक ताठ मानून उबे आसा. हांव म्हाका ही संदी हांगा दिले बद्दल तुमचे सगळ्यांचे हांव उपकारी आसा. पत्रकारिता आनी एकंदर ह्या क्षेत्रान कडेन पळोवपाची एक वेगळी नदर आमकां दिली, एक वेगळो दृश्टीकोन आमच्या मुखार आयच्या ह्या विवेचनांतल्यान सर तुमी दवरलो म्हणून तुमचेय आमी खूब खूब उपकारी आसा. हांव मागतां कोंकणी भाशा मंडळाच्या अध्यक्ष अन्वेशाबाय सिंगबाळाचे कडेन की ताणें ह्या कार्यावळीचे मुखेल वक्ते व्याख्याते बाब अनिल पै हांकां आमचे कडली एक मोगाची भेट दिवची. फुडल्या सुवातेर मागता अन्वेशाबाय सिंगबाळ हाच्या कडेन की ताणें हांगा उपकाराचे उलोवप करचे. सगळ्यांक नमस्कार. फेरीचे कार्दोस जयंतीच्या निमतान हांव ह्या वेळार तांकां आर्गां ओंपतां आनी तांची याद काडटां. फेरीच बाबा आमच्या सारक्या तरणाट्यांक मेळपाचें भाग्य नशीब जालें ना, पूण तांच्या सांगातान काम करपी, तांच्या सांगातान वावुरपी लोकां कडल्यान मार्गदर्शन आमकां मेळ्ळें आनी तीच हांव तांची प्रेरणा अशें मानतां. फाटलीं कांय वर्सां फेलिक्स कार्दोस पाटलावदार आनी कोंकणी भाशा मंडळ सांगातान ही कार्यावळ घडोवन हाडटा, फेलिक्स बाबाची याद काडटात. फेलिक्स बाबाच्या पत्रकारिता म्हण या शिक्षण साहित्य ह्या सगळ्या क्षेत्रांत खूब भरीव काम आसा आनी एका तरेन एक वाट तांणी आमच्या सारक्या तरणाट्यांक तयार करून दिल्या, त्या वाटेचेर त्या मार्गार चलपाची प्रेरणा आमकां सदांच मेळ. आयज अनिलबाब पै मुजरत आमच्या मदीं आसात, तांणी पत्रकारिता आनी समाजीक जापसालदारकी ह्या विशयाचेर एक सुंदर व्याख्यान हांगा दिलें. अनिलबाब खरें म्हळ्यार काणकोण आशिल्ले, सांजचे परत ते काणकोण वचपाचे आसा, पूण हांव म्हणून कोंकणी भाशा मंडळा कडेन तांची अशी आस्था आमचेर आशिल्लो तांचो मोग आनी त्या खातीर मुजरत ते हांगा हजर रावले म्हूण तांणी हें व्याख्यान दिलें. आमचेर सदांच तांचें लक्ष आसता आनी आमच्या कामाचेर तांचें लक्ष आसता आनी चुकता थंय मार्गदर्शन करपाचें आसाच, पूण जेन्ना कितें बरें जाता तेन्ना मुजरत फोन करून ते कळयतात की तुमचें काम खूब बरे तरेन चल्लां आनी बाब तुमचो सांगात आनी तुमचें मार्गदर्शन आमकां सदांच मेळूं. फेलिक्स कार्दोस पाटलावदाराचे अध्यक्ष एंथनी बाब हांवच्या सांगातान आसा, हांव तांकांय निर्वास म्हणटा आनी फेलिक्स कार्दोस पाटलावदार ट्रस्टाच्या सगळ्या वांगड्यांक निर्वास म्हणटा. दर वर्सा ही कार्यावळ बरे तरेन करपाक आमकां ते सदांच सांगात दितात. ह्या कार्यावळीक हजर राविल्ले रविंद्र केळेकार ज्ञानमंत्री तशेंच विद्याभवन कोंकणी शाळेचे सगळे शिक्षक, सगळे कर्मचारी हांकांय दिनवासता आनी तशेंच ऑनलायन माध्यमांतल्यान आमकां जोडिल्ले तुमी सगळे प्रेक्षक, तुमी सदांच आमकां सांगात दिला आनी हाच्या मुखार तुमचो सांगात आमकां सदांच मेळटलो अशी आस्त बाळगिता आनी सगळ्यांक दिनवासता. देव बरें. देव बरें करूं अन्वेशाबाय. फेलिसियो बाब कार्दोजो हांच्या जयंतीची आयची ही कार्यावळ हांगासर सोंपता अशें हांव जाहीर करतां. सगळ्यांक थँक्यू.